जाता की नोकऱ्यो अशे तरेन मेळटा की डिस्पोजेबल इनकम तांचे कडेन खूब जाता आनी त्या खातीर ते खंय तरी वचूंक जाय आनी गोंय म्हणटा तें सगळ्यांक एट्रॅक्शन. तर गोंयान येतकीच कितें करचें हें तांकां भुल्लसून वतात म्हणटात पळय तशें जाता. आतां उल्हास बाबान आमच्या सारकें सांगलें की आमच्या पळय हाजेर पेंवपाक वता बिचार. लोकांक खबर ना की दर्या म्हणटा तो कितें आनी रिवर म्हणटा तें कितें. दर्याचो फ्लो वेगळो आसता आनी आमचे हांगा दर्या अशें आसा की देर आर सडन ड्रॉप आनी सडन ड्रॉप आसा तो तांकां खबर नासता खंय सडन आसा तो, त्या प्रमाणे ते एकदम सकयल वता मागीर ते बुसकळटा मागीर वयर येवपाक जायना तांचे कडेन. तर अशे तरेचे जे पळय कितें आसा तें जेन्ना पळय सांगणी आसता आमच्या लायफ गार्डांची ती आयकून घेवची मानून घेवची आनी हाजें अवेरनेस इतलें केल्लें आसा तरी पूण ते आयकनात. म्हणजे ताका लागून म्हाका दिसता लायफ हें प्रेशियस हें तांच्या तांणी समजून घेवंक जाय आनी तुमी बरे तरेन कित्याक यू आर एन एसेट टू द नेशन. सो यू एन्जॉय युअर सेल्फ नो प्रॉब्लेम. यू हॅव टू एन्जॉय, यू हॅव टू रिलॅक्स. हांगा येवन गोंय म्हणटा ते दोळ्यांक धादोसकाय दिता, तातूंत तुमचें रिलॅक्सेशन बरें जाता. तर तें करात, वेवस्थीत करा. गोंयची ब्युटी जी आसा ती वाट मात लावं नाकात आनी दुसऱ्याकूय ती भोगूंक दियात. सो जशें की तुमी आतां सिनियर सिटीजन पार्कान आमच्या गोंयांत सुद्दां खूब पार्क्स आसा, ह्या पार्कान विजीट केल्यार युथाक वा कोणी जावं ताका बेनिफीट कितें जावंक शकता अशें तुमकां दिसता? पार्कान म्हणजे फॅमिली पळय जी येता तांकां पार्कान येतकीर सगळ्यांक म्हणजे ल्हान भुरग्यांक ते जाणट्यांक सगळ्यांक तातूंत एक सांबाळून घेवपाक मेळटा आनी यू कॅन एन्जॉय द डिफरंट फ्लोरा फावना आनी तरेतरेची आतां हांगाच पळयात काय बरी झाडां बिडां तुमकां पळोवंक मेळटात. देखीक तरेतरेचे पाम्स आसा, तरेतरेची झाडां आसा, फुलां आसा, ती बरी आनंद घेवचो ताचो. आनी तातूंतच भुरग्यां बरोबर जर खेळत आनी तांकां जर शिकयत की बाबा हें झाड अमकें हें झाड तमकें दोनूय जाता, अर्थ स्वार्थ दोनूय जाता, शिक्षणूय जाता. तर म्हाका दिसता पार्कांनी विजीट करप हें खूब गरजेचें आसा जाणटे आनी भुरगे दोगांकूय. सो तुमकां फायनल क्वेश्चन, मॉन्सून सिजनाक तुमच्या कडच्यान कितें मॅसेज आसतलो स्पेशली यंगस्टर्सांक? गोंया जे नॅचरल हें आसा न्ही एनवायरमेंट तो आनी असो खंय मेळना कळ्ळें न्ही. तो बरे भशेन येवचे हांगा त्या वेळार मॉन्सून पॅकेजीस ऑफर केल्ले आसता हॉटेलांनी. यूज टू प्रमोट कितें 4 नायट स्टे 3 नायट स्टे और 3 नायट स्टे 2 नायट स्टे इन्सेंटीव दिवपाक. अशें करून पयलीं मॉन्सूनान लोक येनाशिल्ले. इनफॅक्ट हॉटेल कितें करताले स्टाफाक बी घरा धाडटाले. देर वॉज ब्रेक एवरी 3-4 मंथ मागीर परतो येवपाले ऑक्टोबरान. तें एवॉयड करचें. भुरग्यांक जे जॉबाक लागल्यात ते कंटिन्युअसली जॉबाक उरचे म्हणून आमी मॉन्सून पॅकेजीस प्रमोट केल्ले. ग्रेट एक्सटेंट इट वॉज बीग सक्सेस कळ्ळें न्ही. आज दुसरी एक गोश्ट खंयची आहा मेन इम्पॉर्टंट हालीं हें सुरू जालां सेल्फ ड्रिवन कार्स घेवन जाता ट्युरिस्ट कळ्ळें न्ही. तांकां रस्त्याची हें खबर नासता, खूब एक्सिडंट जातात. जाल्यार स्कुटरी दितात प्रायवेट सुरू केल्या. एक्चुली इट इज अ टोटल वायलेशन कळ्ळें. प्रायवेटान व्हडल्यो व्हडल्यो शेकवाले आनी हे वाले 30-40 स्कुटरी दवरतात. कोंकणी मरे. सर सद्याक आमी सिनियर सिटीजन पार्कान आहा मिरामार आनी तुमी सगळे हांगा बसलेले आहा ग्रूप. सो कितें सांगचें दिसता तुमकां? सो तुमी हांगा कशें एन्जॉय करता कशें कितें तें आमकां सांगचें तुमी. गोंय हें निसर्गान नटलेलो प्रदेश. पावसा दिसांनी तर तो सामको हरीत म्हणटा तसो जाता, पांचवोचार जाता आनी दोळ्यांक इतली ताजी प्रसन्नताय दिता की लोक पळय जे आसा ते मुद्दम जावन पावस पळोवपा खातीरच गोंयान येतात. पूण ते येता ते खरें, पूण येता आसतना ते तांणी सगळे बाकीचे सामाजीक बांदिलकी म्हणटा ज्यो आसा त्यो सांबाळच्यो पडटा. आनी त्यो जर सांबाळटल्यो जाल्यार आपूण ज्या जाग्यार वता त्या जाग्याची नीटनेटकाय, त्या जाग्याचेर विचित्रपणां न करता आपल्याक जशें तें पळय आनंद घेवं येता तो घेवचो. हालींच आमी आयकलां की लोक खूब धबधब्याचेर वतात किंवा तळ्यांचेर वतात आनी आपलो जीव जो प्रेशियस आसा आनी आमकां आयुश्यान एक देवान एक देणगी दिल्ली आसा ती ना करपा खातीर आमी आमचोच जीव धोक्यान घालतात. दुसरी गोश्ट म्हणजे सेल्फी काडपा खातीर फुडें फाटीं करतात. तें एक सांबाळूंक जाय मनशान आनी हांगा आयला तसो बरो आपलो जीव खेळून वेवस्थीत आनंद घेवन हांगा आसा त्या परिसराचो तांणी परत वचूंक जाय आनी ते सगळ्यां कडेन पावोवंक जाय की बाबा गोंय म्हणटा पळय हें फक्त सन सँड आनी बीच न्ही
तर ताका हिंटरलँड आसा, ताका नैसर्गीक प्रकृती आसा, बायोडायवर्सिटी आसा, अश्यो खुबश्यो गोश्टी आसा ज्यो तांणी अनुभवच्यो आनी ताजो लाव घेवचो हें आमचें एक सांगणें. सर एज अ सिनियर सिटीजन जेन्ना तुमी पार्कान बसा फाटल्यान तुमचो ग्रुपूय आहा सो तुमचें कितें उलोवप जाता आनी तुमी कशें हांगासर आमी हांगा सगळे सिनियर सिटीजन्स ह्या एरियेचे आहा न्ही ते येतात तांचे आनी आपले एक्सपिरियन्सीस जे कडेन आपणें काम केलां थोडे पास्ट एक्सपिरियन्सीस आतां कितें चल्लां हाजेर डिस्कशन्स करतात आनी अशे तरेन टायम हें करतात डायवर्शन मेळटा घरात कडेन बसून उरता न्ही त्या पेक्षा हांगा आयलो सगळे मिक्स जाले प्रत्येक आपले व्यूज दाखयत हें केले अशें करून बरो टायम पास जाता आमी एक देड एक वर बसता सादारण 6 वरांचेर येता 7:30-8 मनाटन जाल्लो सर आयचे खुबशे यूथ आहा न्हू आतां रेनी सिजन चालू आहा वॉटरफॉलांचेर उदकांचेर बा वयता फोटो बिटोज काडटा आनी खुबशे इन्सिडंट घडटा अशें कित्याक जायना ते पार्कान मी विजीट करना अशें कितें आहा आतांचे भुरगे इल्ले एडवेंचरस चड कळ्ळें न्ही हांव डायरेक्टर ऑफ टुरिजम म्हणून 10 वर्सां काम केलां ताच्या वेळार आमी केसरवाल स्प्रिंग He has also employed this fitness for fitness, you know, so that every week, twice a week, we have some exercises. Instructor comes so that we remain fit. Yeah. Then secondly, what we look when we come to one particular place, that our ideas also should match with the others. And we found that all they are okay, you know. So we find them also okay, and we are matching, like more or less matching, and we are very happy, you know. And also, I think there is a lot of talk, a lot of laughing, lot of what you call maja, all that, you know, lot of fooling and all those things. So there is a lot of laughter. We keep on laughing a lot, and also we keep on. Each person has been bringing something or the other to eat. Wow. You know, every day somebody brings something, somebody else will bring something. Whether it is very hygienic or whether it's oily, nobody bothers. You know, because they say once in a way you can have it. You know, so we are enjoying that way. You know. Yeah. Then what else you want to ask? So the evening time when you spend the time with your friends, Yeah. so how it feels? It's really nice. Otherwise, where we will go? Where we will go? You tell me. That I will have to wander here, there, and maybe you will come into some sort of trouble or some things. So this is the best place, very scenic place, and you can sit here nicely, you know, and close by the sea, Yes. good breeze. And all trees are there, pine type of trees are there, so all is very scenic, and the cars are going up and down, and there are a lot of people who watch us, and I think they may be liking that we are all coming and meeting and enjoying ourselves, you know, so that is the thing. So this total initiative has been taken by Babush Monserrat. He has done it. You want that From what fitness? I know, I don't know the details. From what I know, that he has done these facilities because it is close to his hotel. Okay. You want? And he is also in the government, no? Yes. So I think he must have. I think he has promised that he will do this facility for the senior citizens. You want the trainer facility fitness? Yeah. Who is providing? Babush Monserrat. This only. Because who else will pay for them? You know, that's. I think he has appointed, so he will have to look after that. One lady comes here. She's also very nice, but because of the rainy season, so it has stopped now. It will start soon. Okay. You know, so it's a nice thing. You want to ask anything? Sir, your good name? Raymond. Kema. Raymond Marinas. Yeah. Thank you so much, Yeah, sir. oh, thank you. Thank you. Yeah. If you want to take your
येस सर. भोंवतात समार विदावट लायसन्स मागीर तांकां पुलीस फायन करता रस्ते सारके खबर नासता सेफ्टी बी हे करनात हेल्मेट घालून वतात ते सगळें एवॉयड करपाक अशें ट्युरिस्टांनी बरें बिहेव करचें कळ्ळें तांकां पब्लिसिटी करून गव्हर्मेंटान सांगचें बाबा रे तुमी जे गाडयो करून वतात रेंटे कार हाज्यो बरे भशेन हें करचें. थँक्यू सर. थँक्यू सर. एकूच गोष्ट निमाणी तुमकां सांगपाचें दिसा म्हाका की हांगा पळय सगळे सिनियर सिटीजन आसा ते एक्सपिरियन्स लोक आतां उल्हास बाबा सारको मनीस तांणी भरपूर काम केल्लें आसा टुरिजमा खातीर तर अशा सगळ्यांचे जर तुमी बारीक बारीक गव्हर्मेंटान बायट्स घेवन ते जर प्रमोशना खातीर वापरले की आतां तुमी अवेरनेस कशे तरेन करूंक जाय आनी भुरग्यांनी येता वता तांच्यांनी कशें वागूंक जाय म्हाका दिसता ताजो खूब उपयोग जातलो आनी ताजो तुमी फायदो करून घेवचो. थँक्यू सर. सर तुम्ही आता सिनियर सिटीजन पार्कान आहा सो तुमकां कितें सांगचें दिसता तुमी कशें हांगासर एन्जॉय करता आनी कसो. पण सध्या आम्ही आज फ्री आहा वी हॅव लाईक फ्री पीपल नाव बिकॉज we are not working now at the moment. We have worked enough. So first of all, we want a place where we can sit and relax nicely. That's more important. Otherwise, where we will go? So there must be a place for us where we can come together. And a person from our area, he has been very kind to do this facility for us. You know, so we thank that person. He's a politician also. We are really thankful to Honorable MLA Babu Mansarad. He has really done actually more than the God service to Justani City Park. And not only that, he has kept this thing, the garden so well that every day cleaning, all hygienic and all those things. Lights will be there. Then other people should have. He has made all the CCTV camera has been put, all the and his people are coming. This hotel people, Crescent and Brando the Mara, they are coming here. They are just opening that morning session, that evening session. Evening nobody comes. They have kept it very neat and very hygienic. It is really a pleasure to come in this. Most of the people who pass by, they envy us because just we are sitting with such a luxurious place. Okay, we are really happy. So that now, again, our MLA has done a big service, big service. Particularly Babush Mansarad. Yes, three cheers to him. Okay, thanks. Thank you. Besides, you know, दूधसागर वॉटरफॉल एप्रोच रोड केलो सगळ्यांक सारको वचपाक कळ्ळें नाल्यार फक्त कितें ट्रेन सुरू केली रेल्वे फाटल्यान लागून सगळें केलें लोकांनी हांगा येवचें ट्युरिस्टांनी येवचें आनी गोंयचें हांगा जें सौंदर्य आहा तें एन्जॉय करचें बरे भशेन पूण हातूंत नकळो मागीर थोडे लोक एडवेंचर आसता तर विचार कशे कितले लायफ गार्ड तूं कितलेंय कर आनी व्हडले व्हडले दृश्टी आनी हाका ताका हें कर फायनली तांकां सांगून सुद्दां बाबा आफ्टर लंच यू आर नॉट एक्सपेक्टेड टू स्वीम कित्याक तितलो एजायल नासता तूं जाल्यार पर्टिक्युलरली आफ्टर ड्रिंक्स तरी आसतना थोडे कॅर करनात आमच्या लायफ गार्डांक सुद्दां एटॅक केल्ले आहा तुमी कोण काय म्हणून आपूण मरतलो तुका कितें लागता अशें सुद्दां एटॅक केल्ले आहा हाजे पयलीं तेव्हा कोर्टान मॅटर पाविल्ले कळ्ळें तेन्ना ते जालें तेन्ना आमकां लायफ गार्ड मेळनाशिल्ले आमी मोठे हातूंत डिफिकल्टीन तांकां दवरताले पगार वाडोवन हें करून तें कितें करतले आज परिस्थिती अशी जाल्या इनफ लायफ गार्ड्स आर देर ते आसतना
लोक एडवेंचर करतात गोंया बाबा उदकाची हें पळयनात हांगा अंडरकरंटची खूब हें आसता तांकां गायड करतात तरी आसतना वतात मरतात थंय तूं हें कर इन्स्ट्रक्शन्स दी कॉशन ते बोर्ड घाल बिचार गाडयो चलयतात पळय इट इज ऑल्सो नॉट प्रोहिबिटेड तरी आसतना फास्ट वतात गाडयो घेवन विचार कितें आहा मनीस आहा तो सुशेगाद चलता भुरग्यांक खेळटा सडन जर गाडी आयली तर त्या ट्युरिस्टां खातीर खूब पब्लिसिटी करता ट्युरिजम डिपार्टमेंट पयशे खूब मोडटा भायर पब्लिसिटी करता ट्युरिस्ट एट्रॅक्ट करपाक कोणी तुमी मोन्सुनाक तरेतरेचे कॅम्पेन एन्जॉय सेलिंग रेन ड्रॉप्स सुरू केल्ली कॅम्पेन तेन्ना हें बरें आहा रिस्पॉन्स बरें मेळटा लोक येतात लोकांनी इतले बरे भशेन बिहेव करचे येतात ट्युरिस्टांनी वचत तें घाण करची न्ही पिवन मागीर बाटल्यो बी फोडच्यो न्ही लोकांक सांगतात करतात सर लायफ इतकें प्रेशियस आहा इतके गायडलायन्स अवेरनस गव्हर्मेंट सायडीच्यान जाता प्रायवेट सॅक्टरांतल्यानूय येता तरी सुद्दां लोक आपल्याक व्हॅल्यू दिनासतना सेल्फलेसली वयता आनी कितेंय घडटा तेन्ना ब्लेम गव्हर्मेंटाचेरूच येता हाजेर तुमकां कितें सांगचें दिसता कितें आसता न्ही तें माने ब्लेम गव्हर्मेंटाचेर तूं कितलेय फॅसिलिटी हें कर कळ्ळें वयल्यान मागीर खंय तरी फॉल्ट म्हणटलें हांगा म्हणटलें वन आशिल्लो त्या दिसा लायफ गार्ड नाशिल्लो म्हणटलें कोण आनी कितें म्हणटलें अशें आसतात तूं करप एटेम्प्ट करप गव्हर्मेंटान फॅसिलिटी सगळ्यो दिल्या खऱ्यो तरी आसतना अवेरनेस क्रिएट करप भायर पब्लिसिटी करता आसतना सारकें हें करप हें टुरिजम डिपार्टमेंटचें काम ताजें स्पेशल हें आसा इन्फॉर्मेशन पब्लिसिटीचें अशें करून करूंक जाय केअर फ्री पळय लायफस्टायल आयल्या ती खुबूच कॉमन जाल्ली